मारियान आमी हिस्ट्रीन आयकलेलें सायमन गो बॅक म्हणून. आतां तुमी कितें तरी एक मोहीम करपाचें आहा ऑक्टोबर 1 राजेश गो होम म्हणून. तेज्या बाबतींत सांगूंक शकता कितें कशें कितें आतां काय म्हणून. जो आमी ह्यो एक्टिविस्टांनी ह्यो उलो मारलेले कोड्यान आहा, आमीच रस्त्याचेर येवन अख्ख्या गोंयांक आमी अवेरनेस कोत्ताले जी गोंयांक काबार जाल्या पळय ती आनी डिस्ट्रॅक्शन करून. आनी हो जो राजेश आहा ताका आमी हो स्लोगन काडलेले कारण आहा राजेश गो बॅक म्हणून. कित्याक गो होम गो होम कित्याक लागून जे गोवमेंटान ह्यो रिटायर्ड जातो ताका आनीक एक्सटेंशन दिवन दिवन हे पळय आमचे जो मनीस अख्खे TCPचो हेड आहा तो आनी गोंयांत दोंगर शेतां भाटां सगलें आमचें निसंडण केलां तेज्या हाती हाला. सो ताका लागून आमी ताका ना एक्सटेंशन दिवपाक आनीक दुसऱ्या काबील मनशाक त्या जाग्याचेर बसोवपाक आमी म्हणटा हेका आनीक एक्सटेंशन केना. राजेश बाबान कितें हें केलां न्हू तें पुरो. तुमी आतां घरा बसात. घरा बसात. हें तुजें आनीक आमकां तूं नाका म्हणून हो आमी कॉल दिल्ल्या कडेन आहा. हो कॉल हांव मागता आमच्या युथा कडेन हार्दिक करून युथा कडेन मातशें भायर सरात आनी आमी हो सायलंट प्रोटेस्ट हो 1 तारखेर TCP कडेन आसतलो डेपो हाऊस. कितल्यांक सुमार आसतलो तो. 3 आमी कॉल दिल्ल्या कडेन आहा. 3 ते 5 लेगून थिंगा आमी कॉल दिल्ल्या कडेन आहा. आमी हो सायलंट प्रोटेस्ट कोणाक कांय हें जावचें ना आनी अदीक करून युथाच्या माय पाय पेरंट्सांकूय सांगता तुमी येयात गोंया सांबाळयात. आयज यूथ भायर सरलो आनी तुमी भायर सरले जाल्यार हो आमचो ह्यो गोंया सांबाळपाक आमकां ह्यो सक्सेस जातलो म्हणून.